मायमोगाचो येवकार हांव भक्ती पै बाळगी. सुरेख पळोवया आयच्यो हेडलायन्स. दिवचल लाटंबारचे पंचायत वाठारांत लाडपे ते आमटगांव जोडपी बेकायदो रस्त्याची पावल्या कागाळ. सरकारान घेवची खर दखल, मागले सरपंचान. पर्यटक पुलीस विभागाच्या अधिकाऱ्यांनी तळेवाडो केरी पठारार राजू गवंडी कडल्यान पॅराग्लायडिंग उपकरणां केली जप्त. राज्यांत शुक्रारा आसतले उष्ण आनी दमट हवामान. उष्णतायेत जातली वाड, लोकांनी घेवची जतनाय, हवामान खात्याचो सल्लो. आनी आतां आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. दिवचल लाटंबारचे पंचायत वाठारांत लाडफे ते आमटगांव महाराष्ट्र जोडपी बेकायदो रस्त्याची कागाळ पावल्या. सरपंचान हाजेर खर दखल घेवपाचें आश्वासन दिलां. लाटंबारचे वाठारांत पंचायतीची परवानगी घेनासतना एक नवो रस्तो तयार जाल्ल्याचें दिसून येता. बेकायदेशीर रितीन हो रस्तो बांदिल्ल्यान रस्त्याची पुराय म्हायती मेळोवन घेवपाक लागून सरपंचान मामलेदाराक चीट पावयल्या. संबंधित खात्या सयत जोड तपासणी करपाचें सरपंचान सांगले. म्हणजे आनी खंयच्या इतर डिपार्टमेंटान ओर आनी जी कितें परमिशनां घेतलेली आसा तेजी आमकां कितें एप्रुवलां बीन कितें घेतल्या तेजी डिटेल्स दिवपाक जाय. सेकंड म्हटल्यार जो रोड जो काडलेलो आसा तितूर मेन म्हणजे आमकां ते आतां सर्वे नंबर ते आयडेंटिफाय करपाक जाय. सो मामलेदाराक सायड बाय सायड आमी तलाट्याक इन्स्ट्रक्ट करपाक एक हे दिला की तेणी ते सर्वे नंबर आमकां आयडेंटिफाय करून दिवपाक जाय. सो दॅट आमी आफ्टर तेज्या नंतर आमी शोकोस नोटीस धाडपाक आमकां कितें तरी एक आधार मेळटलो. आनी थर्ड म्हटल्यार आमचे डेप्युटी कलेक्टर आसा तांकां तेजी कॉपी आमी धाडून दिल्लेली आसा. बिकॉज पयली तेजी सेम आमकां एक तेन्ना लेटर येसले, तेन्ना दुसरो सरपंच आसलो पयलींचो तेन्ना, की रिगार्डींग त्याच रोडाचेर ते मॅटर आसा ते पेंडींग आहा. बट हो सडनली आमकां कळोन येयलो की तो रोड तो कंप्लीट जाल्लो आसा. सो तेची इन्फॉर्मेशन जर कितें आसा ती आमी ऑफिसासून तेंच्या मागोन घेतल्यो. आनी तशेंच आमी एक स्पेशल मिटींग काडल्या जी येता ते 1 तारखेक आसा रिगार्डींग हेच मॅटर डिस्कस करपाक. आनी थंयसर आमी फुडें कितें निर्णय आसा तो ते मिटिंगेक आमचो जातलो. आमच्या कडल्यान अजून काय ती परमिशन कसलेच घेवंक ना. सो दॅट आमी तो कन्सिडर करू शकता की तो रोड इल्लिगल म्हणून. म्हणजे तो पंचायतीक कितेंच खबर ना. पंचायतीक कितेंच खबर ना रिगार्डींग ते. जो इल्लिगल रोड्स आता लाडफ्यासून आमरगाव जॉईन केल्लो आहा त्याच्या बद्दल सरपंचान प्रत्येक डिपार्टमेंटाक वेरियस नोटिशी धाडलेल्या. आमकां इतकेंच कळपाक जाय की हो रोड जो इतक्या फास्ट आनी इतक्या जलद गतीन केला तो नक्की कोणा खातीर, त्या गांवांतल्यां खातीर काय आनी कोणाक भलायकी कोणाक तरी दुसऱ्यांक भलायकी पावपा खातीर तो केल्लो, हो सगळ्यात मेन इश्यू आहा. आनी त्याच्या मुळापर्यंत जावपासाठी आमी आज जे कितें पावल उचललेलें आहा ते एक तर सडनली आमकां गजाली कळ्ळे, काही गजाली आमकां थोडेफार खबर असले, पण आमी कन्सर्ट त्या पंच मेंबरांक अवलंबून असले, पण तेंच्यांनी कसल्याच प्रकारची इन्फॉर्मेशन पंचायतीक म्हाका दिसता दिवंक नासतली. तेका लागून हे काही विशय काही गांवांतल्या लोकांचे प्रॉब्लेम्स आमच्या कानार येयले, तेका लागून आमकां हे सगळे मॅटर आमकां चीफ मिनिस्टरा पर्यंत पावोवचे पडले. आनी त्या संदर्भात जी काय कारवाई असतली तेका आमी सगळे जण मुखार जावन आनी योग्य तो निर्णय जाय पर्यंत आमी तेचो पाठपुरावो करत रावतले. गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, गौतमी गांवकार आणि ओमकार देशप्रभू. पर्यटक पुलीस विभागाच्या अधिकाऱ्यांनी तळेवाडो केरी पठारार राजू गवंडी हाच्या कडल्यान पॅराग्लायडिंग उपकरणां जप्त केल्यात. प्राधिकरणाची गरजेची परवानगी घेनासतना पेडण्या केरी सुवातेर पॅराग्लायडिंग कार्यावळी करताना दिसून आयले. योग्य प्रक्रियेप्रमाण जप्त केल्ली पॅराग्लायडिंग उपकरणां सविस्तर अहवाला सयत फुडले कारवाई खातीर पर्यटन संचालनालया कडेन धाडपाची व्यवस्था केल्या. या वाठारांत साहसी खेळ चलोवपा खातीर गवंडी कडेन सक्षम प्राधिकरणा कडल्यान गरजेची परवानगी नाशिल्ल्याचे अधिकाऱ्यांनी सांगले. जानेवारींत पॅराग्लायडिंग करताना 2 जाणांक मरण आयिल्ले. बेकायदेशीर रितीन हो वेवसाय चलिल्ल्यान संबंधीत खात्यान वेवसाय करप्याचेर खर कारवाय केल्ली. आता परत हो वेवसाय सुरू जाल्ल्याचे स्पष्ट जाला. पर्यटनाचे मतीन दवरून सरकार लोकांच्या जिवाकडेन आडनदर करता वय, होवूय तितलोच म्हत्वाचो प्रस्न. पॅराग्लायडिंगान गोंयांत बळी गेल्यात, तरी आसतना खुलेआम हो वेवसाय चलता. कायद्याचें पालन करिनासतना बिनधास्त बेकायदेशीर रितीन असली कामां करपाक हांकां बळगे मेळटा तरी कशें? सरकाराच्या विरोधांत वचप्यांक खर ख्यास्त मेळटली वय?
गोवा 365 खातीर संदीप कामोलकार, गौतमी गांवकार आणि वैष्णवी साळगांवकार. घेवया एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. वाडटी गरमी आनी परीक्षे उपरांत विद्यार्थ्यांक सुटी मेळची ना देखून शैक्षणिक वर्स एप्रिलांत सुरू करचें न्हय अशी पालकांची मागणी सध्या नेट धरता. आप फुडारी सेसिल रॉड्रिक्सान हाच्या फुडारपणा खाला शिक्षण संचालकाक तांणी निवेदन भेटयलें. शिक्षण वेवस्थेत सुदारणा करपा खातीर NEP फाटल्यान आशिल्ल्या हेताची आमी तोखणाय करतात, पूण गोंयांत सध्याची कार्यवाहीत प्रक्रिया दिशाभूल जाल्या. पारदर्शकतेचो उणाव आसा आनी आमच्या भुरग्यांच्यो खाशेल्यो गरजो आनी हुस्को पयस करपाक अपेशी थारता अशें आमचें ठाम मत आसा. हालींच शिक्षणीक वर्साच्या वेळापत्रकात केल्ल्या बदलाक लागून एप्रिल म्हयन्यांत विद्यार्थ्यांक शाळेत वचपाक सुरवात करची पडटली. ताका लागून पालक आनी विद्यार्थ्यांमदीं कितलेशेच हुस्के निर्माण जाल्यात. गोंयांत राष्ट्रीय शिक्षण धोरण म्हळ्यार NEP 2020च्या कार्यवाहीतेक विरोध करपाचें प्रतिनिधित्व तांणी ह्या वेळार जारी केलें. Today, all the parents of North Goa and South Goa schools all over today have been in total discussion about the schools being starting in April and also the NEP process of the new national education system which is being put forward. There is no clarification as such. So with this discussion today, we have accumulated a few parents who could come today, and we decided to submit a memorandum to the Director of Education and also to the CM, because the CM is also the head of education. So one thing which we all are worried is about our children's future, because we all care about our children, and that's why we are here forward to talk about the same. And also knowing the fact that in the month of April, in the month of March end, that is on 22nd, 28th of March, the exams are going to get over, and directly on the 1st of April, schools are going to be starting, which also the students don't have any break, and the whole idea of after exams is a de-stress mode for the children, and they have a full activity skill base which looks like quite a scary thing right now. Revoke the circular to start academic year in April and retain the traditional June start of the academic year, allowing adequate time for the students to refresh their minds and come fully prepared for a new year. So we have submitted a memorandum to the Director of Education and also addressed it to the CM because we have realized suddenly that Mr. Prasanna Lalekar, the Secretary, announced on media and not even with the parents, stating that the schools are going to be starting in April, which was quite a scary thought because we know how hot April month is and we know how many schools do not have the proper adequate supply of like water supply and toilet facilities and fans sometimes, and we have continuous power cuts which happen, and due to which we are quite scared to have our children go through this. And also April month is a month where children get to develop their skill sets. So that's why parents always put them into different classes, which is a de-stressing for the children. But having their exams finish on the 20th of March and directly start schools on the 1st of April, this is ridiculous. Like where there is the time for the children to de-stress. Continuously for the whole month they'll be studying, and when they come back again they're going to school. So what do you want? So we demanded that that have it the same way how it was earlier. Instead of April, shift it to the month of June, because the children are anyway completing that many hours of studies and that many hours of project work submission. So we said, if your books are not going to be ready, if you're going to be giving children e-books and you don't have proper teachers already in the facility, because they're still hiring teachers, they're still training teachers. So what are the other children coming in? So he's been very supportive. He said, Cecil will look into this and we will have a meeting of few parents again after discussing with the committee, or they might call the committee together, and which we are very happy about. And we've also requested him, since the CM is the head of education, is the minister, if he could be present, nothing like this, that we can put forward our point and have a discussion on behalf of all the parents who are worried about their children's future. गोवा 365 खातीर डायलेन रॉड्रिगीस, मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकर. 2 मार्चाक मडगांव वाठारांत व्हडा उमेदीन कार्नवाल जातलो. ह्या निमतान तयारी बरीच नेटान चालू आसा. मडगांव पालिकेन आनी कार्नवाल समितीन
मडगावचे पुलीस, येरादारी सेल, भलायकी खातें, उजो पालोवपी दळ अशा सगळ्या अधिकाऱ्यांकडेन बसका घेतली. पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट. आज मडगाव म्युन्सिपालिटीची मीटिंग असली आणि ती म्हणजे जाल्यार कार्नवालाची मीटिंग आणि ह्या कार्नवाला मिटिंगेक जे पुलीस फोर्स आसा, ट्रॅफिक सेल आसा, फायर एम्ब्युलन्स आसा, त्याच बरोबर डॉक्टराची टीम जी आसा हेंकां सगळ्यांक घेवन आज जे कार्नवाल कमिटी आणि मडगावची म्युन्सिपालिटी हेणी आज मीटिंग घेतली आणि कशें करून जो कार्नवाल जो फ्लोट आसा वो कशें म्हणून सेलिब्रेट करपाचो, खंयची आडमेळ येयनासतना या खंयची कांयच हे येयनासतना हो कार्नवाल बरे भशेन वच म्हणून आज हो प्रयत्न केले कडेन आसा. आनीक ही जी कार्नवाल कमिटी आसा ही कार्नवाल कमिटीन त्या तो अरेंजमेंटाचेर तेणी डिस्कशन केले कडेन आसा आनी अरेंजमेंट बरो आसतलो अशें कार्नवाल कमिटीचो जो प्रेसिडेंट आसा कामिलो बारेटो हेणें सांगले कडेन आसा. आनीक ह्या कार्नवाल फ्लोटाक 2 तारखेर आसा आनीक हो फ्लोट 2 तारखेर जी चर्च आसा होली स्पिरीट थंयच्यान स्टार्ट जातलो आनी तो म्युन्सिपालिटी कडेन काबार जातलो. आनी एका फ्लोटा इनॉग्रेशनाक सीएम जो आसा गोंयचो सीएम डॉक्टर प्रमोद सावंत येवपाचो आसा आनीक जायतीशे MLA आसात, ह्या टुरिझम मिनिस्टर आसा हेय येवपाचे आसात. म्हणटा ते भशेन तेणी तो अरेंजमेंट आसा हो केले कडेन आसा. आतां कसलीच ट्रॅफिक कसले कंजेक्शन जायना जावपा खातीर जवळ 300 सुमार पुलीस जो फोर्स आसा हो 300 पुलीस मागले कडेन आसात आनी हे 300 पुलीस जे आसात हे ट्रॅफिक आनीक लोकल पुलीस हे सगळे अरेंजमेंट करतले. येदा कदाचित जर एमर्जन्सी कितें जालें जाल्यार सुद्दां ते भशेन तेणी रूट जो आसा एमर्जन्सी सर्विसेक वचपाक होय तेणी काडून दवरले कडेन आसा. आनीक मुखाल्ली जी कितें तयारी आसा हे सगळे एकट्यान जावन करतले. कार्नवालाची मिटींग म्हणल्यार आमची 2 तारखेर मार्चात आमचे कार्नवाल आमचो आहा. सो तेका लागून आमी ट्रॅफिक आनी कशें कशें अरेंजमेंट करपा लागून आमी आज मिटींग दवरली. 4 पर्संट कॅबिना मिटींग आशिल्ली. म्हणून आमी तुगेले फायराचे फायर डिपार्टमेंट, मागीर तुगेले एम्ब्युलन्स म्हळ्यार हेल्थ जाले आनी मागीर ट्रॅफिकाचे आनी प्लस आमचे पुलीस आमकां घेवन आमी आज मिटींग केली. ती कशें भशेन अरेंजमेंट करपा लागून आमी ते सगळे आमी तयारी करपाक लागून तेका बसाबास करपाक पयले. सो पयलीं म्हणल्यार आमी आमचे जो आमचो फ्लोट स्टार्ट जातलो फ्रॉम होली स्ट्रीट टू म्युन्सिपालिटी स्क्वेअर स्टार्ट काबार जातलो आनी तेजेर आमी अशें भशेन बंदोबस्त केला की आमच्यान आमकां अरावंड फर्स्ट टायम अरावंड 300 पुलीस फोर्स आमकां मेळटलो आनी तेंच्यान सगळे कोणाक प्रॉब्लेम जावंक ना कित्याक होली स्ट्रीटान आमच्यान सगळे एक कॉर्नर सगळे आमचे भितर आसतले. दुसरें म्हणल्यार आमचे ट्रॅफीक पुलीस अशी जी आमचे जे कडेन सरावंडींग सगळे सरावंडींग आसतले त्यो म्हणजे डायवर्ट करपाचे कोणाक प्रॉब्लेम जायना जावपा तशें आसतलें. तिसरी म्हणल्यार आमी एम्ब्युलन्स कोणाक कितें इमर्जन्सी कितें जालें जाल्यार एम्ब्युलन्सान बारोबर डॉक्टर आसतलो. कोणें भिवपाची गरज ना कित्याक एम्ब्युलन्स म्हळ्यार डॉक्टर आसतलो फर्स्ट ट्रिटमेंट हांगा मेळटलें. तिसरें जालें. सो हेजेर आमी सगळ्यांची आज मिटींग आपूण आमी मिटींग घेतल्या आनी आमचो चेअरपर्सन आशिल्लो आनी आमची कार्नवाल कमिटी मिलाग्रीन आनी सेंटर आशिल्ले तशेंच आमचो चीफ ऑफिसर आशिल्लो. सो हेजेर आमी सारके बरे भाशेन लोकांक कार्नवाल आमकां जो फ्लोट आसा तो बरे भाशेन पळोवपा लागून सगळ्यांची आमी तेजे विचार करून आमी सारके बरे भाशेन बसयलां. हांगा कोणें दिवपाक गरज ना कित्याक आमी जे भाशेन आमचे इवन फ्रंट सायड हांगा जे स्टेजी कडेन अरावंड आमचे खूब लोक बसतले आनी तांकां पास दितले आनी फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व आसतले. कोण पयलीं येता तांकां पयलीं बसयतले कार्ड दिल्यार आमी तांकां इन्विटेशन कार्ड आसतलें आनी तेंच्यांनी येवन पयलीं बसपाचें आनी मागीर आमी कोणाक झगडपाक दिवपाना. हांगा पुलीस फोर्स आसतलो सगळें बरे भाशेन जातलें. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, समृता खणगांवकार आनी ओमकार देशप्रभू. घेवया एक ल्हानसो विसव. विसवोप्यान येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. दर वर्सा 28 फेब्रुवारीक राष्ट्रीय विज्ञान दीस मनयतात. ह्या निमतान इश्कोळ्यांनी साबार सर्ती जातात. पेडणे भगवती हायस्कूल विज्ञान दीस मनयलो. भुरग्यांनी आपली आंगातली कळाशी दाखयत वेगवेगळे उपक्रम सादर केले. भुरग्यांचो विज्ञान दिसाक बरोच प्रतिसाद मेळ्ळो. पळयात.
भुरग्यांनी जेन्ना करतात अशें जेन्ना भुरगे करतात तेन्ना जे कितें डिफिकल्टीज येतात ते भुरग्यांनी फेस करप, त्या डिफिकल्टीज तेजेर ओवरकम करप, तेतूंतल्यान सोल्युशन सोदून काडप आनी सोल्युशन सोदून काडून तांकां जो कितें आत्मविश्वास मेळटा तो आत्मविश्वास तांणी आपणावप हें सगळ्यात महत्वाचें. बरे बरे ॲक्टिव्हिटी करतात. वर्साचे वर्सा सादारणपणान 200 ते 300 ॲक्टिव्हिटी आमचे भुरगे करतात आणि अत्यंत बऱ्या पडल्या प्रकारे करतात. सगळे सायंटिफीक तत्वाचेर आधारीत असे करतात आणि भुरगेच नाही तांचे पॅरेंट्स आणि आमचे सगळे शिक्षक हे सगळे सहकार्य दितात आणि हो उपक्रम आम्ही वर्साच्या वर्सा बऱ्यापैकी निभायतात. आमची विशेषतः 7वी 8वीतले भुरगे आनी ॲक्टिव्हिटी केल्ल्यो आसात. कांय ॲक्टिव्हिटी अश्यो आसात ज्यो सेन्सराचेर आसात म्हणजे सेन्सर उदक पडल्या उपरांत एखादी कपडे आसात ते शेडींग वचप आणि समजा उदक पडोंक ना जाल्यार तो परत सनलायटीन वचप अशा प्रकारची ॲक्टिव्हिटी आसा. किंवा सेन्सराचेर चलपी म्हणजे फुडें रॉकेट आसत न्ही जाल्यार गाडी फाटी येता आपुणूच म्हणजे सेन्सराचेर चलता ती आणि जेन्ना प्रॉफिट काडून वता तेन्ना गाडी फुडें वयता अशा प्रकारचे ॲक्टिव्हिटीज आसात. त्याच बरोबर न्यूटन्स ऑल लॉज ऑफ मोशन, ऑल द 3 लॉज ऑफ मोशन, फर्स्ट लॉ ऑफ मोशन, सेकंड लॉ ऑफ मोशन, थर्ड लॉ ऑफ मोशन, ह्या सगळ्या लॉजाचेर बेज अशे ॲक्टिव्हिटीज आसात. त्याच प्रकारे प्रेशर, एटमॉस्फेरीक प्रेशराचेर अश्यो ॲक्टिव्हिटीज आसात. किंवा आनी एक अशें ॲक्टिव्हिटी आसा की थंय भुरगे एरोप्लेन कितल्या उंची मेरेन वचूंक शकता तेवूय सांगतात. ते सारके कितल्या उंचीच्या वर वचूंक शकना हेंय ते एक्सप्लेन करतात. आणि त्याच बरोबर आमचे बॉडी वेट कितले आसपाक जाय ते बॉडी वेट ओवर वेट केन्ना आमी म्हणटात हें दाखोवपा सारकी ॲक्टिव्हिटी आसा. आणि ह्यो सगळ्यो सायन्साचेर आधारीत अश्यो ॲक्टिव्हिटी आसात आणि ह्यो खरें म्हणल्यार भुरग्यांनी स्वता तयार केल्ल्यो आसात. हे सगळ्यात विशेश. गोवा 365 खातीर मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकर. शुक्रारा उष्ण आनी दमट हवामान आसतले. उष्णतायेत वाड जातली. जतनाय घेवपाचो सल्लो आयएमडीन दिला. सप्तकाच्या शेवटाक तापमानात वाढ जातली. कांय सुवातांनी दमट परिस्थिती तिगून उरतली. उष्ण आनी सुकी परिस्थितीक लागून जतनाय घेवपाचो सल्लो आयएमडीन दिला. शुक्रारचे चडावत आनी उणें तापमान 35 ते 37 डिग्री सेल्सियसा मजगती उरतले जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 22 ते 23 डिग्री सेल्सियसा मजगती पावतले. उष्ण तापमानाक लागून जतनाय घेवपाचो सल्लो आयएमडीन दिला. शुक्रारा उष्ण परिस्थिती, कांय सुवातांनी दमट हवामान, उष्णतायेत वाढ, जतनाय घेवपाचो आयएमडीचो सल्लो. शुक्रारचे तापमान 37 ते 23 डिग्री सेल्सियस. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आणि आयचे हे कोकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. मेळुया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोगाचो.